तुम्ही पळयता आकाश पालकराचो डेली डोस ओनली ऑन गोवा न्यूज हब. कितें फायदो हा? कितले इंटरव्यू दिले, एक जॉब म्हाका मेळोना. अरे बापयानो, जॉब ते दिवपाचे ना जाल्यार पेपरार एडीक तरी कित्याक दिता रे? दिवच नाका मरे. मागीर इतले शिकोन सगळें फुकट. हांव म्हणून जॉब करपाक येवचोच ना आसलो. ती दादा आनी वयनी म्हणजे आमचो भाऊ आनी वयनी फाटीं लागले म्हणून हांव जॉब करपाक आयलो. तिका आतां कशें सांगपाचें? आगे हांगा जॉबूच ना, ते पेपरार बेश्टे दिता म्हणून. आं कशें कशें सांगपाचें? म्हाका सांगलां, आयज तर तुका जॉब मेळना न्ही जाल्यार फाल्यांच्यान तुका भोगपाक घालिना. जालें, आयज हांव उपाशी. आगे वयनी समज समज हे जॉब शिकलेले भुरग्यांक न्ही, कळ्ळें? हें कोण टेन्शन टेन्शन जालां म्हाका. आतां घरा कडेन कसो वचपाचो? आं एक काम करता, वयता आनी वयनी सांगता जॉब मेवळो म्हणून, आनी फाल्यांच्यान डेली घरांतल्यान डबो घेता आनी भायर सरता. मागीर म्हयनो जाल्या उपरांत तिच्या हातीर कितें उडोवपाचें तो प्रश्न पडटलो न्ही. कामां कसलीच ना आजकाल.